पणजेच्या फेरी धोक्याकडेन मध्यराती कांय जाण नुस्तें मारतात। हे लोक भायले कर्नाटकातले। नुस्तेमारी करपा खातीर तांचेकडेन कायदेशीर डॉक्युमेंट ना। हे लोक मध्यराती येतात, नुस्तें मारतात, पूण पुलीस तांचेर कितेंच कारवाय करिनात। दुसरे वटेन आमकां केन्नाय मातसो कळाव जालो जाल्यार पुलीस आडोवन आमची चौकशी करतात। आमी नेमा भायर वचनात, आमचेकडेन कायदेशीर डॉक्युमेंट आसात, जाल्यार ह्या लोकांकडेन कसलेच डॉक्युमेंट ना। असले आसतना ह्या लोकांची चौकशी कित्याक जायना काय म्हूण पणजेच्या पनेळकारांनी प्रश्न उपरासलो। हो प्रकार असोच चालू उरलो जाल्यार आमच्या वेवसायाचेर हावळ येतली म्हूण ते सांगतात। आयकात तांचे म्हणणे। रातचे आमचे भुरगे नुस्तें मारूंक गेल्यार तांकां एक नुस्तें मेळना। कित्याक रातचे हे पांटलेकार पळय आहा ते रातचे स्वता येवन 20-25 पांटले आसता। रातभर ते वयर ओल्ड गोवा ते धरून मिरामार पासून रातचे मारताय आनी आमकां एक भोगशें पडना। हे भुरगे स्वता वचून परते येतात। तर ताका लागून आमी काल सगळे आमची कमिटी आसलेली वर्षेलची ती सगळे घेवन एका आमचे डायरेक्टरा कडेन गेलेले। डायरेक्टराक सांगला की अशें जाला म्हणून। डायरेक्टर म्हणल्यार आपण एक्शन घेता। तरी आसतना पयर येयलेले म्हणून आमी काल गेलेले तेजे फुड्यान जाल्यार काल राती परते येयला ते येयला आनी आमचे भुरगे वयतात ते पावले मारता नुस्तें मारता आसतना पावले ते मेळोना ती गेले। आनी हांव म्हाजी एक व्हडली रिक्वेस्ट आहा की डायरेक्टरान मातशें हेजेर इश्ट घालची, मातशी एक्शन घेवची म्हणून हेंची। रातचे देडाक तेंच्या पुलीस तांकां कशें सोडटा इतले रातचे, कित्याक बेरियर लायिल्ले आसता, सगळे आसता, कर्नाटक पासून गाडयो आसता त्यो तांकां कशें सोडटा पुलीस रातचे। म्हाका कांय समजना, कित्याक आमी वयता आसतना आमकां ते आडयता रातचे 1:30-2 आमकां आडयता ते खंय गेलोलो कित्याक गेलोलो आमकां सगळे विचारता। तर तांकां कित्याक आडयना रातचे, तांकां कशें सोडटा आसतले म्हाका ते समजना। रातचे ते राती 1:45 कितें तरी हाडले, पयर 1:30 हाडलेले, काल राती 1:45 हाडले, 2 पाणी जाला। हे पाटलेकर म्हणजे कोण? भायले ते कर्नाटकचे, तांकां काय ना, तांकां हिंगा परमिशन ना, काय ना, इनलिगल मारता ते। आनी आमचे आहा ते सगळे लिगल आहा, सगळे नेट लायसन्स आहा, सगळे आहा, फुटाणकार आहा। आमचे फुटाणकार भावाक एक बोक्षे पडना। तो मिलाद फर्नांडीस म्हणून आहा, फेरीबोटी कडेन फुटाण दवरता, तेणें आतां बंदूच केला दवरपाचें, कित्याक बोक्षेच पडना ताका। कितें करतलो तो? ते बाजारान कितें बारीक मेळटा तेजेर चलता तेजेर। आनी पुलिसां कडेन मागता मातशें रातचें एक्शन घेवचें, हांकां मातशें बंद करचें। कित्याक अशें करीत जाल्यार नुस्तेकार आमचे बारीक फिशरमॅन आहा ते सगळे काबार जातले। कित्याक एक रुपयाचो फायदो आसतो ना आनी हे एकले जोडून घर पोसचे आसता। हांचे गव्हर्मेंट सोडून काय ना, घराडे कोण दुसरो कोण हाडून पोसपी ना, हेच जोडटले आनी घराडे व्हरून घालतले तांकां, हे काबार जातले आख्खे। रातचे ते नेट घालता, ते नेट तेंचे कशें म्हणलें कितें जाणा, आमी बेश्टे व्हरून नेट घालता आनी तेंचे कशें आसता ते कितें करता, गायेचें मांस, दुकराचें मांस शिजयता, शिजोवन ते ओस हितून कांटाळे बुडयता आनी ते तुका दर्यान सुट्टा। ते वासाक तांकां नुस्तें लागप आनी ते नुस्तें खाता हिंदू लोक। हिंदू लोकांक ते हरशीं धर्माचे ते उपकार ना, अशें करून ते सगळे वाट लायताय आनी दर्या बोसटोन उडयला तेंच्यांनी। मातशें हेजेर इश्ट घाला, व्हडलो उपकार जातलो, कित्याक दर्या काबार जायत येयला आनी हा ते बारीक बारीक लोक पळय हेजेर जोडून 10 रुपया खाता ते काबार जातले। आमचे तिसऱ्यो बिसऱ्यो ते कमी जायत गेला। कालूच ते फेरीबोटी कडेन हाडलेले आनी आयज रातचे ते सकल पावले खंय कांपाला क्रॉस जावन परशुराम भुमी आहा पळय तेजे सकला पावलेले खंय। ते येयल्यार 2 गाडयो 3 गाडयो म्हणजे 40-50 जाण आसता ते 2 गाडी 3 गाडी सोमते आंगार येता ते गुणे आसता आनी बायलां आसता आनी तांकां हात उबारपाक आमकां चान्सूच पडना। तांकां लायसन्स नेट ना, काय ना, आनी तेंच्यांनी येता आनी तांकां कितें विचारपाक गेले डायरेक्ट आंगार येता। ते सगळे एकठांय वांगडा आख्खे पाटलेकार आंगार येता। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।